म्हजो पयलो क्वेश्चन आसा तोय बी WRDकूच आसा आनी गोवा शिपयार्डा तुमी फुडें पळयशीत जाल्यार ती घाण आसा खूब म्हणजे स्लरी आसा आनी ती इतले वर्सांची स्लरी येवन ती उरिल्ली आसा. हो जो गोवा शिपयार्डा कडेन नल्लो आसा तो डिसिल्टिंग करून इमिडिएटली थंयच्यान ते काडून ते गार्डनाचें काम स्टार्ट एट मायमळे कारण मायमळे तळें आसा पळय त्या तुज्या वास्को आमच्या सिटीक आसा आनी त्यामुळे सिटींत लोकांक अशा प्रकारचे प्रोविजन मेळप हें खूब गरजेचें. 20-30 वर्सां वास्को भितर देर वॉज झिरो डेव्हलपमेंट म्हणजे डेव्हलपमेंटूच दिसूना आमकां आनी त्या खातीर एवरीथींग हॅड टू बी स्टार्टेड फ्रॉम स्क्रॅच. हें नवें करपा जाय तेंय नवें करपा जाय. म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 600 कोटीची कामां जाल्या म्हूण हे आनी 150 कोटी मेळटकूच म्हणजे 750 पावले. आभार मानता आमचे आमदार श्री दाजी सारकर यांचे. आयज आमदाराचे जितले कौतुक करपाचे तितले कमीच. आज आमी सगळ्या वॉर्डांनी पळयता खंयचे प्रत्येक वॉर्ड तो आमचो रुलींग पार्टीचो कावन्सिलर आसूं जाल्यार ऑपोजिशन आसूं प्रत्येक वॉर्डान खंय ना खंय सगळी डेव्हलपमेंटाची कामां चालू आसा. आतां सासमाळ्यान सुद्दां गेल्या 8 दिवसां पयलींच आमी रिटेनिंग वॉलाचे इनॉग्रेशन केलेले. तेच्या फाटल्या दिसांनी नल्ला प्रोजेक्ट आसा नल्लाचे ओपनिंग केले. 2-3 नल्ला तो तिसरो मेजर नल्ला आसा. ऑलमोस्ट हेजे एस्टिमेट 40 लाख 40 ते 45 लाखाचो पर्यंत आसा. सो ही सगळी कामां आज कित्याक कारण जाता आयज आमदारान जे भशेन फॉलोअप केला खंयचीय कामां हांगासरले ह्या वॉर्डाचे रिप्रेझेंट करतना आमी सगळे हांगासरले कार्यकर्ता आसा. आमी खंयचीय कामां तेंचे कडेन घेवन येता ते पुराय बरे तरेच्यान नोटींग जाता आनी तेजेर खंय ना खंय फुडें प्रोसेस जाता. आनी तेजे हे म्हणल्यार ही आतां 2 वर्सां पयलीं आमी सगळी कामाची रूपरेषा तांकां दिलेली. तेंच्यांनी सिस्टमॅटिकली प्लॅन आउट करून आनी आज ही सगळी सासवळ्यांनी कामां चालू आसा. खूब बरें दिसता ह्या वाठारांत इतली कामां जाय. आतां 10-15 वर्सां पयलीं आमी ऑलमोस्ट 15-1 वर्सां जालीं हांगा कांयच कामां जायनासले. व्हडले व्हडले लिडर येयले लोकांनी आश्वासनां दिलां पूण कसलीच कामां जालीं ना. पूण बरें दिसता हे दाजी सारकार ह्या सासमाळे वाठारासून दाजीक भरपूर सपोर्ट आसा आनी हेज्यान फुडें सुद्दां तांकां बरो सपोर्ट आसतलो. आतां 2027 असेंब्ली इलेक्शन येता. आमी एक प्रॉमीस करता की ज्या तरेन हांगासर ही सासमाळ्यान ही कामां तेंच्यांनी हातीन घेतलेली आनी जी सुरळीतपणान कामां चालू आसा आनी फुडें डेव्हलपमेंटाची भरपूरशे प्रोजेक्ट येतले हेची आशा दवरता आनी आमी दाजीक असेच सपोर्ट दितले आनी सगळे जाण तेंच्या कडेन अशें बरे भशेन रावतले. आतां आमी कालूच एक बरी गोश्ट वास्कोन दिसून येयला की ऑलमोस्ट 150 कोटीचे जो फायनान्शियल हेल्प जो बजेट पास जाला जो फायनान्शियल असिस्टन्स ग्रांट जो वास्को खातीर आमकां मेळटले तितून आमकां दिसून येतले की वास्कोन कितली आनी डेव्हलपमेंटाची कामां ते हातीन घेतले आनी हेज्यान फुडें सुद्दां वास्कोचे बरें जातले. सो देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू व्हेरी मच. म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं हांव दाजीबाई कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक काल सगळ्यान भाईन 4 वर्सां जाली कंप्लीट जावन हे सगळे म्हणजे 4 वर्सां MLA इलेक्शन जावन आनी काल दाजीबाईन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी थिंगा सगळे जे आपलें काम केलां ते कामाचे सगळे मॅनिफेस्टो जे कितें आसले ते सगळे कंप्लीट केला ते म्हणटे हे केल्ले तेका लागून सगळ्यान पयलीं भाई कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. कित्याक हे म्हटल्यार कितें सगळे MLA जे आहा त्या MLAन सगळ्यान पयलीं दाजीबाईन ही सगळें काम केलां. असोच आमकां म्हटल्यार फुडें बी अशें दिसता की वास्कोन कितें बारीक काम तुमी सगळें पयलां आसतलें कशें जाता तें झणझणीत जाता. सेवेज लँड सांगा आनी कशें सांगा सगळें काम जे आसा म्हणजे हातूंत कितें मेजर नल्ला सगळे हातूंतसून सगळें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचें उदक म्हणजे वता म्हणजे उदकाक एक्सेस सारको आसना शिवाय म्हणजे काय दिसता सगळे कडेन आमकां फ्लडींग दिसता आनी त्या खातीर सगळ्यो वॉटरवेज स्मूथ करप वॉटरवेज एक्सेस तांकां वेवस्थीत करप ही आमची प्रायोरिटी आशिल्ली. आनी आज वास्को भितर अरावंड म्हाका दिसता 12 ते 13 नल्लास मेजर नल्लास आमी अशें रिपेरिंगाक घेतले. फाटींत आमी पळयलें की बायणा स्पोर्ट्स क्लब यूथ एंड रिक्रिएशन क्लबा कडेन थंय आमी केलो. पयर आमी रेवणकर बिल्डिंगे कडेन सो पुराय स्ट्रेच हो जो उदकाचो एक्सेस आसा तो इम्प्रूव करपाचो आमी प्रयत्न करतात आनी त्या खातीर हो अरावंड 40 लाखाचें हें काम आसा आनी एक मेजर काम म्हणजे हें जालें जाल्यार उदका खातीर खंय तरी उरपाना. आतां तुमी पळयलें जाल्यार तो कॉलेप्स जावपाक पावला सकयल ताजें फुटींग जें आसा फुटींग गेलां मागीर तें ब्लॉक जाता मागीर तें प्लास्टीक उरतकूच खंय उदक स्टॅग्नेट जालें की ताका वास येता मच्छर जाता खूब जाता. सो टोटली नवो जेन्ना करतलो तेन्ना एक्सेसूय बरो जातलो आनी खंयच ब्लॉक उरपाना. ह्या खातीर हें आमी काम हातांत घेतलां आनी अशीं खुबशीं कामां वास्को भर आमी घेतल्या. म्हाका तांकां सगळ्यांकूय सांगपाक बरें दिसता. कालूय तुमी पळयलें की खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी वास्को खातीर येत आसा आनी हें सगळो शक्य जालें म्हणजे लोकांचो सपोर्ट आनी लोक सांगता ते आमी रोखडेच तांची मागणी पूर्ण करपाक आमी शकले. त्या खातीर आमचो सरकार दोतोर प्रमोद सावंत नाल्यार बाकीचे सगळे मिनिस्टर आमकां प्रत्येक गोश्टीन आमकां सपोर्ट करता आमकां हेल्प करता आनी फुडल्या काळांत म्हाका दिसता आनी एक 6 म्हयन्या भितर वास्को भितर प्रचंड अशें डेव्हलपमेंट आमकां दिसून येतलें इतलेंच हांव सांगूं.
दिसतले. ना हो आमी पयले बांदून म्हणजे थोडे स्लॅब्स हांगा इमिडिएट ह्या बिल्डिंगेचे सकयलूच तो गटर आसा, सो हांगा इमिडिएट म्हणजे फाल्यां मच्छर जावचे न्ही नाल्यार आनी कितेंय तांकां घाण वास येवचो न्ही हाज्या खातीर आमी मातशें तांकां कवरींग म्हणजे स्लॅब्स, इट इज नॉट अ स्लॅब, आमी कवरींग करून म्हणजे फाल्यां जाय जाल्यार आमकां तें काडपाक मेळटा अशी हांकां वेवस्था करून दितली. जाणे की तांकां हांगा तुमी पळयशीत जाल्यार खूब भुरगीं हांगा बी आसता, सगळ्याच एरियांनी आसता. सो जितले बेनिफीट आमकां तांकां दिवपाक मेळत जितली सुविधा तांचेच खातीर बांदता आमी, सो तांच्या खातीर जितले बेनिफीट दिवपाक मेळटा तितले आमी दिवपाक जाय. तर 3 कडेन नल्ला हो एकूच मेजर नल्ला हो सांसमाळ्या भागांतलो, सो तो टोटल आमी तो घेतला. आनी आज म्हणजे आतांच वरभरान म्हजो पयलो क्वेश्चन आसा तोय बी WRDकूच आसा. आनी गोवा शिपयार्डां तुमी फुडें पळयशीत जाल्यार ती घाण आसा खूब, म्हणजे स्लरी आसा आनी ती इतले वर्सांची स्लरी येवन ती उरिल्ली आसा. आनी लास्ट टायम आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक हाडिल्लो, इन्स्पेक्शन केल्लें आनी ताणें एश्युरन्सूय दिल्लें आमकां आपूण तें क्लियर करता म्हणून. सो ताजेर आज क्वेश्चन आसा आनी म्हाका ती खात्री आसा की पावसा पयलें ती एरिया क्लियर जावन टोटल वास्को भितर एक बरें वातावरण, क्लीन वातावरण दवरपाक आमी प्रयत्न करता. 40 crores हो हालींच आमकां सँक्शन जाला आनी हाजो म्हणजे फाटल्या एक वर्सा पासून आमी हाजो फॉलोअप करता अंडर दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर इंटिग्रेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर वास्को सिटी कोर. हाजे अंडर जो एक फंड आशिल्लो तो अरावंड 140 crores म्हणजे टोटली 180 सँक्शन जाला, पूण 140 crores जे वास्को खातीरूच जाल्या आनी वास्कोतले मेजर प्रोजेक्ट जे आसा ते आमी सगळे घाल्या. हाजें कारण कितें आशिल्लें की लास्ट 20-30 वर्सां वास्को भितर देर वॉज झिरो डेव्हलपमेंट, म्हणजे डेव्हलपमेंटूच दिसूना आमकां. आनी त्या खातीर एवरीथींग हॅड टू बी स्टार्टेड फ्रॉम स्क्रॅच. हेंय नवें करपा जाय, तेंय नवें करपा जाय, म्हणजे सगळ्याच वाठारांनी सगळेंच नवें करपा जाय आशिल्लें. प्रोजेक्ट्स नाशिल्ले, मार्केट आमचें डिलॅपिडेटेड आशिल्लें, फिश मार्केट काबार जाल्लें, मॉडर्न मार्केट तर तुमी पयले अवस्था टोटली दुर्लक्ष. आमचे कोसंबे बिल्डींग कॉलेप्स जावपा पावल्या, स्टाफ क्वॉर्टर्स आमचे कॉलेप्स जायत आसा. सो एवरीथींग हॅड टू बी स्टार्टेड आनी सगळेंच म्हाका करण दिसतालें, पूण पयशांची वेवस्था तितली जायनाशिल्ली. सरकार सगळ्यो गोश्टी करूंक शक्य जायनाशिल्ल्यो म्हणून आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें की असो फंड सेंटराकसून मेळटा म्हणून, आमचे डबल इंजिनचें सरकार आसा आनी मोदीजींची पूर्ण कृपा गोंयच्या हाजेर आसा, ताजी संदी हांवें सादली आनी हांवें इमिडिएटली ह्या प्रोजेक्टाक एप्रोच केलें. ऑनरेबल विश्वजीत राणे सर तांकां एप्रोच केलें आनी तांचे कडेन अक्षरशः पांय पडिल्ले भशेन पडलो की हो फंड आमकां दिया म्हणून, कित्याक आमकां गरज आसा. तुमी स्मार्ट सिटी पणजे करता, मडगांव करता, आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना, पूण बाकीच्यो सिटीज ज्यो मेजर सिटीज आसा वास्को थंय तुमी पयशे घालपा जाय म्हणून तांणीय एग्री केलें, तांणीय धाडलें. आमचे ऑनरेबल CMन फायनान्स मिनिस्ट्री कडेन उलोवन ते पयशे हाडले, काल ताचें डिक्लेअर जालें आनी खूब बरें दिसता की फुडलीं 5 वर्सां आमकां भरपूर कामां करपाक मेळटली, भरपूर हें येतलें. आनी हे वास्कोकार जे इतलीं वर्सां हांगा रावता, हांव तुका खरें सांगता, आमी वास्कोकार फक्त खंय जॉब करता जाल्यार ते जॉब करता, घरा येता, हाज्या भायर आनी आमकां लायफ नाशिल्लें. आमकां बरें गार्डन नाशिल्लें, आमकां बरें जेवपा खातीर 1-2 हॉटलां सोडलेले आनी हॉटलां ना, खंयचोच पार्क ना, कांयच ना. सो वास्कोकारांक देर वॉज नो म्हणजे 9 ते 5 हाज्या जॉबा फुडें नाल्यार बिजनेसा शिवाय आनी कांयच एंटरटेनमेंट नाशिल्लो. आज टोटली वास्कोन सगळ्याक पळोवपाक गेल्यार आज तुमी कामां स्टार्ट जाल्या. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमचो काम स्टार्ट जालें, ताचें इनॉग्रेशन ऑनरेबल CM करतलो आनी 8 दिसान, म्हणजे युथांक खंय तरी तें जालें. आतां मॉडर्न मार्केट जातलें, ह्यो बिल्डींग ज्यो पोन्न्यो आसात त्यो डेमॉलिश जातल्यो, थंय नव्यो जातल्यो. वेजिटेबल आनी फीश मार्केट नवें, वेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट नवें जातलें, गार्डन्स नवीं जातलीं, पेडेस्ट्रियन नवीं जातलीं. आनी हें सगळें करतकूच वास्को सिटींतल्यो जितल्यो बिल्डिंग्स आमच्या आवारान पडटात त्यो सगळ्यो परत पेंट करपाचें पसून प्रपोजल ह्याच प्रपोजलान आसा. सो खंयची सोसायटी आसा नाल्यार खंयचोय हें आसा तांकां आनी आपल्या सोसायटीचेर परतो पयसो खर्च करपाची गरज ना. तितले पसून वेवस्था आमी सगळी ह्या हातून बरें वेवस्थीत प्लॅनिंग केलां. कालूच ऑनरेबल CMा कडेन हांव असेंब्ली चलता आसतना उलयलां. CMन सांगलां असेंब्ली जातकूच आमी कन्सल्टंटाक घेवन बसया आनी ती कामां बेगींतल्या बेगीन स्टार्ट करया, जाणे करून लोकांकूय एक बरो हें जातलो. आनी दीस इज ओन्ली पॉसिबल बिकॉज ऑफ BJPचो सरकार आसा, अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. आमी 60 वर्सां सगळ्यांच्यो खबरी आयकल्यो, पूण ह्या हातून तुमी पळया, हांव सांगतालो म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 600 कोटीची कामां जाल्या म्हणून, हे आनी 150 कोटी मेळटकूच म्हणजे 750 पावले. आनी देर इज अ स्कीम, म्हणजे ही स्कीम अशे तरेन आसा की ते 150 कोटी यूज केले तुका आनी फंड मेळटा. सो वास्कोकारांक खरी ही अच्छे दिन म्हणटा तशें आज वास्कोकारा खातीर येतले. हो नल्ला खूब धाकटो, नल्ला हे कामां खूब धाकटी, पूण वास्कोकारा खातीर बरें तांचें लायफ करप ही आमची एक प्लॅनिंग आसा. आनी कामा वयल्यान येतकूच रिलॅक्स करपाक एका जाग्यार गार्डनान गेलो नाल्यार आनी एंटरटेनमेंट नाल्यार आनी खंय, हें सगळें करपाचो आमचो जो प्लॅन आसा तातूंत भितर आमचो मुखेलमंत्री आमच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबो आसा, इतलेंच हांव सांगूं सोदतां.
इलेक्शन करता की तेजी 4 वर्सां पुराय जाल्ली आणि त्यांनी 4 वर्सांनी इतले सारे काम केल्या कित्याक आमच्या त्या सासमोळे भागान 80% तरी आमचें सगळें काम जालां आणि लोकांनी हें जावपाचें न्हू कित्याक सगळें काम सिस्टमॅटीक जाल्लेलें आसा फक्त रोड आमचो उरला तो हें जाल्या उपरांत करतले आणि हांव एकूच मागता कितें तुमी सगळ्यांनी दाजी वांगडा रावचें इतले सगळे 80% काम आमी इतले दाजी कडल्यान करून घेतला स्वराजांनी तर आनी तुमचे कितें नजरेक कितें आसत कितें काम आसत जाल्यार तुमी आमकां सांगचें स्वराजाक सांगचें म्हाका सांगचें लेवल पर्यंत सॉरी अरेबियन सी लेवल पर्यंत ते मेंटेन करपाक पळयता जेणे करून तुजो एंटायर नाला जो आसा पळय तो सदी नेहमीच निवळ उरतलो. तर म्हाका आनी एक मुद्दम सांगून दिसता की आतां तुमी गोवा शिपयार्डा कडेन एस्टिमेट केलात अरावंड 1 कोटी रुपयाचो आनी थंय तुमी गार्डन करपाचें योजिलां ताचे फाटल्यानूच सर कनेक्टेड ताका म्हणजे नॉर्बर्ट्साच्या फाटल्यान थंय मोठ्या प्रमाणात थंय गार्बेज उडयल्ली आसा सो ह्या वर्साच्या टेंडरान म्हाका दिसता तेंय बी एक एडिशनल वर्क तुमी घालचो आनी एक अवेरनेस म्हाका दिसता लोक गार्बेज थंय कित्याक उडयता ती म्हाका कळना अजून पर्यंत जेन्ना आमचे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन सिस्टम आसा तेन्ना ताजेर अवेरनेसाचेर आमी कितें करूंक शकता काय कितें आनी हो एक व्हडलो एस्टिमेट म्हणजे तुमी गार्डन घालपाचें सोदता म्हणजे इतली मोठी एरिया आसा थंय एक बरो वॉकिंग ट्रॅक पसून जावंक शकता जो तुमी एकदां म्हाका आयडिया दिल्ली की जो मायमोळ्या पुराय लेक आसा थंय आमी पुराय सपोज गार्डन केलें आनी ताजे सायडींतल्यान वॉकिंग ट्रॅक केलो जाल्यार तो स्पेस आमी बऱ्या कामा खातीर युटिलायज करपाक शकता म्हणजे आज अंडर इवन फिट इंडिया मुवमेंट आमचो मोदीजी म्हणटा की बरें आमी आमचो फुडली जी पिळगी आसा ती फिट जावची म्हणून सो हें आमी करूंक शकता काय कितें हो एक मोठो प्रकल्प एज अ पायलट प्रोजेक्ट आमी घेवंक शकता काय कितें. महाशय आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांणी अमृत सरोवर ह्या प्रकारची स्कीम पुराय देशाक दिली आणि त्यानुसार आमकां सुद्दां हें आयिल्लें सजेशन आयिल्लें इन्स्ट्रक्शन आयिल्लें की तुमच्या प्रत्येक डिस्ट्रिक्टांत कमीत कमी 75 लेक्स आमी डेव्हलप करचे आशिल्ले. आमी गोंयांत जवळ जवळ 160 सुमार लेक्स आयडेंटिफाय केली विच आर ऑफ बिगर डायमेन्शन आनी तातूंत भितर तांकां डेव्हलप करपाक हांव म्हणना की ती पूर्ण तरी म्हणजे 100% डेव्हलपमेंट जालें अशें म्हणून पूण नक्कीच अजून खूब काम करपाचें आसा. पूण बाब दाजी साळकाराक म्हजी विनंती आसा तुमचें जें लेक आसा पळय न्ही किंवा तशाच प्रकारचें पूण मातशें मोठें लेक म्हणजे बोरये गांवांत आसा केन्नाय तुमी ते वटेच्यान फोंडेच्यान पासार जालें जायत जाल्यार मुद्दम थंय नवदुर्गा देवळा मुखार जें तळें आशिल्लें व्हडलें जातूंत सांगोड जाता वर्साक त्या तळ्याचें बांदकाम आमी घेवपाक केलें म्हणजे सुरवात जालां जवळ जवळ मार्च म्हयन्यांत मे म्हयन्यांत पूर्ण जातलें. ब्युटिफूल लेक आय वूड से आनीक म्हजो मनोदय आसा की तें एक तळें आनी म्हज्या शेरडे गांवांत एक सातळें तळें म्हणटा केल्लें आसा. हे दोनूय तळ्यां नक्कीच आमी पयशे मोडल्यात पण आय टेल यू 50 वर्सां पयलीं 100 वर्सां पयलीं ही तळीं जाल्ली ती तळीं आपोवप जावनात. आमच्या जाणटेल्यांनी खंय तरी माती काडून आनी शिफ्ट करून ती तळीं केल्ली आसात. ते तुजें मायमळ तें आसूं किंवा म्हजी बाई नवदुर्गा देवळा मुखार तळें आसूं हे जाणटेल्यांनी जेन्ना तांचे कडेन इंजिनियर नाशिल्लें तेन्ना तांणी 50, 100, 150, 200 वर्सां पयलीं ही तळी तयार केल्ली आनी म्हाका दिसता आमी ही तळी मेंटेन करपाक जाय. आनी त्यामुळे हांवें जें तळ्याचें काम बरी म्हणजे नवदुर्गा देवळा मुखार केलां तें मुखारली 200 वर्सां पर्यंत त्या तळ्याक कांय जावचें ना. ऑन द कॉन्ट्ररी लोक येतले आनी एन्जॉय करतले आनी थंय तुमी जें म्हटलां पळय न्ही वॉकिंग ट्रॅक सुंदर असो वॉकिंग ट्रॅक घेतलेलो आसा ते केन्नाय तेवढ्या पासय मारले जर जायत वा पासले जर जायत म्हाका फोन केल्यार जालो आय विल एकंपनी यू एंड शो यू आनी अकॉर्डिंगली हांव सामकें 100% म्हणना पूण वी विल इनिशिएट द वर्क एट मायमळे कारण मायमळे तळें जें आसा पळय त्या तुज्या वास्को आमच्या सिटींत आसा आनी त्यामुळे सिटींत लोकांक अशा प्रकारचें प्रोविजन मेळप हें खूब गरजेचें. बाबा आमचे रोहन नायक आमचे रोहन खंवटेचे आसा पळय न्ही हांणी ताच्या मतदारसंघात परवरी वीच आय ऑलवेज एंटिसिपेट एज अन सिटी प्लेस ऑफ पार्क्स एंड गार्डन्स. हांव 20 वर्सां पयलीं म्हणटालो पार्क्स एंड गार्डन्स हांगसर आसपाक जाय आनी ताणें खुबशें अचीव केल्लें आसलें. आतां ताच्या हातूंत आमचे WRD एक पंपींग स्टेशन जाल्लें आसा आनी तें पंपींग स्टेशन इतलें सुंदर केल्लें आसा लोक सांजचे वेळार थंय पळोवपाक येतात आनी दॅट वॉज हीज कन्सेप्ट की हे पद्दतीन तें करुया अशें म्हणून. सो म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनीच आपापल्या एरिये भितर लोकांक सिट आवट करपा संबंदी लोकांक वॉकिंग ट्रॅक दिवपा संबंदी आमी म्हाका दिसता आतां स्केल जर जायत जाल्यार आमचे ऑफकोर्स बजेट जें आहा बजेटा प्रोविजन खूब आसा आनीक म्हाका दिसना की माननीय मुख्यमंत्री अशें बरें कामां केन्ना ना म्हणटले अशें. सो वी वील ऑल्सो हॅव अ विजीट एंड डिसायड अबाउट इट. सर बट आय एम इन्क्लाइन टू टेक अप दॅट वन. सर तुमी जशें सांगलें थंय वचून पळयात म्हणून ह्या 1 म्हयनो हांव थंय इलेक्शन्साक आशिल्लो आनी ते पळोवनूच तो विचार म्हज्या मनान आयलो की इतलें सुंदर तुमी थंय केलां आनी इतलें नॅचरली आतां थंय उदक जेन्ना साठटलें तेन्ना म्हाका दिसता एक वॉटर बॉडी आनी एक बरी तयार जातली. त्याच बेसिसाचेर आमकां वास्को एक तुमी करून दिया मायमळ्याच्या भोंवतणी अमृत सरोवर अंदर करून दियात आनी सद्या आतां प्रेझेंटली हो जो गोवा शिपयार्डा कडेन नल्लो आसा
तो डिसिल्टिंग करून इमिडिएटली थंयच्यान ते काडून ते गार्डनाचें काम स्टार्ट करा आनी नॉर्बर्ट्साच्या फाटल्यान हे 2 एरिया मॅक्झिमम तुमी करच्यो आनी थंय अवेरनेस आमी बी करता तुमच्याय सायडींतल्यान जावचे ह्यो 2 एरिया पयलीं हांव प्रायोरिटी करच्यो अशें हांव मागतां. नोवाडा संबंधी सवाल अशें म्हणजे जस्ट रिफर कर कित्याक लागून इनफॅक्ट दॅट विशय जो आसा पळय न्ही तो वेस्ट मॅनेजमेंटा येता पूण तरी तांणी जें म्हटलें पळय न्ही नोबार्ड्साच्या फाटल्यान थंय गार्बेज डंपिंग जाता अशें आमच्या शिरोडे गांवांत अशें जातालें कॅमेरा बसयले आनी ताजो एक फायदो आसतालो एक दीस सरपंचान पळयलें की अमुकूच मनीस हाडून गार्बेज थंय उडयता ती बायल मनीस सरपंच शिरोडेची तिणें ती गार्बेज कलेक्ट केली आनी ज्या मनशान ती उडयली पळय न्ही ताच्या घरा कडेन दारां दवरली ताका सांगलें तूं आनी हांगसर कांय करपाचें ना परत केलें जाल्यार आपूण फायन पेनल्टी करतलें तेन्नाच्यान त्या मनशान गार्बेज उडोवपाची बंद केली म्हाका दिसता कॅमेरा एक करपाक जे फिटींग करपाचें काम पंचायत म्युनिसिपालिटी खूब मोठ्या प्रमाणात करपाक जाय आनी कॅमेरा बसयले म्हणून जायना ताजें एक्शन जावपाक जाय एक्शन हार्श एक्शन अशीच जावपाक जाय अशी एक्शन जावपाक जाय आय एप्रिशिएट तिणें म्हाका सांगूंक ना म्हजी भावजायती पूण तिणें म्हाका सांगना बाबा पूण अशेंच करता अशें म्हणून काम केलें वचून मागीर सांग म्हाका की अशेंच केलां अशें म्हणून आनी हांव सांगता तेन्नाच्यान आमचें गार्बेज गांवांत उडोवपाचें कमी जाल्लें आसा ते नॉर्मला फाटल्यान कोण गार्बेज एक कॅमेरा बसोवन घेयात म्युनिसिपालिटींतल्यान आनी मॉनिटर करात न्ही तो न्हय फक्त तुमच्याच हातूंत बऱ्याच ठिकाणी आमचें करूंकच जाय नाल्यार इतलें सुंदर गोंय आनी ह्या सुंदर गोंयांत गार्बेज हरच्यान तरच्यान आय टेल यू म्हजे भुरगेपणांतल्यान म्हाका आईन ट्रेनींग दिल्ली हाती झाडू दिल्लो आनी त्या मुळे म्हाका खंयी जर चिकोल आसलो जाय कचरो आसलो जाय आय हेट इट लायक एनीथींग कळ्ळें ना आनी त्या मुळे तुमी गार्बेज संबंदी तें करात आय वील विजीट युअर एरिया बाय 26 ताजी पयलीं मदीं असेंब्ली आसतना एक दीस शेनवारा किंवा शुक्रारा सांजचें आमचें वचपाक जाता पळोवपाक जाता आनी आय वील इनिशिएट द वर्क. तर तुमी येता आसतना एकूच लास्ट म्हजो रिक्वेस्ट की जी काफमार एजन्सी आसात ज्याने ह्या मोहिमेचें काम केल्लें आसा ऑन CSR बेसीस लोकांनी थंय बोवाळ केलो की 8 कोटी मोडून गार्डन बिल्डन केल्या तांणी CSR अंडर केल्लें आनी बरें केलां आनी मेंटेनूय तेच करता सो तांकांय त्या एजन्सीक बरें काम करता म्हणून तांकांय हातूंत एंगेज करची अशी म्हजी तुमकां एक रिक्वेस्ट कित्याक ते बरें सुंदर काम करतात ते करूया करपा जातलें नो इशू. माननीय सदस्य वीरेश बोरकार, वेंजी वेगस, संकल्प बामणकर, माननीय LOP, स्पीकर सर, आयज म्हजे कलीग वास्कोचे आमदार जेणे हो प्रश्न मांडलेलो आसा हांगा आनी तोच हांव नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतना म्हाका कनेक्ट जाता कित्याक आमच्या आमदाराक खबर आसतलें आमचें मांगूर हिल आनी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRD सर सुभाष शिरोडकर जेंच्यांनी स्वता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयलेल्यान तेंच्यांनी पळयलेलें आसा आनी जे मांगरांचे जे सिरवेज आसूं हे बाकीचे साठलेले उदक जे तळ्यान थंयसर आसता थंयसून ते आमचे एरिबियन सी जे फिशरमॅन आसा पळय थंय पर्यंत ते येवन सांठोवन उरता आनी तेजो खुबसो वास थंय येता सरांनी केले बट हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा जो आमी हो इशू फॉलोअप करतालो तो क्रिकाचो इशू तो क्लीन करपाक लागून आयजूच कालूच आमी पळयता सर तुमी टेंडर तो आउट केल्लो आसा आनी तो टेंडर आउट जाल्लो आसा सो ते काम जाले उपरांत म्हाका दिसता आमचे वास्कोची कॉन्स्टिट्युएन्सी तशेंच मुरगांवचे हांकां दोगांकूय फायदो जातलो आनी जो इतल्या वर्साचो 25-30 वर्साचो जो इशू पेंडींग आसा तो क्लियर जातलो सर तुमकां हांव ह्या हावजा भितर धन्यवाद म्हणटा की हो जेन्युइन इशू आसलेलो आनी आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक तेंची जे थंयचे होडयो आसा जे ते डिंगी यूज करतात ते थंयसर पार्किंग करपाक लागून तांकां एडवांटेज जातलो तेज्या लागून हावजाचे तर्फे हे टेंडर जाल्लोच आसा कामूय बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जावन हे कंप्लीट जातले हांव मागता हेजो बेनिफीट दोनी आमच्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी तशेंच मुर्मुगांवूय हेचे जातले तेज्या लागून हांव तुमचे धन्यवाद करता सर. मातशें ह्या विशया संबंदी सगळ्यांक सारकी म्हायती मेळची म्हणून मार्मुगा क्रीक बाब संकल्प बामणकर म्हाका 2-3दां आफोन गेलो 2दां विजीट केली आनी मागीर तिसरेदां म्हजेर अधिकारी गेले आमी पळयल्यान ताजो एस्टिमेट करून घेतलो एस्टिमेट लिटलो कॉस्टली म्हणजे चड खर्च थोडोसो दिसता पूण तुज्या व्हडीकारा पेक्षा म्हाका थंय बेजिकली आवडना कितें जर जायत जाल्यार थंय त्या क्रिका भितर उदक उरिल्लें पळय न्ही ताका घाण मारताली तुजे अक्षरशः किडे पडपाचे अशी सिच्युएशन उदकाचें आशिल्लें आनी म्हणून तें करपा संबंदी आमचे 1-2 कोटी 3 कोटी मायज गेल्या पळय हांवें थारायलें की ना वी हॅव टू टेक अप दीस वर्क अशें आतां नक्की मागीर तांकां प्रोटेक्शन मेळटा होडीकार ज्यो आसा पळय न्ही नाजाल्यार ते तांगेली होडी जी आसा पळय न्ही ती सगळी अशी तेवढच्यान हांगा हाडून तुगेले बाणावली सायडीन खंय तरी पार्क करताले पूण तांकां तें मेळटलें एक जालें पूण तें तुजें उदक जें आशिल्लें पळय न्ही सादारणशें 1 किलोमिटर हातूंत भितर तें सांचून उरतालें आनी ताजो वास असो आशिल्लो की सादारणशें
100 मिटराचेर 200 मिटरांनी उबें रावपाक जायनाशिल्लें आनी म्हणून हांवें थारायलें की येस आय शूड टेक अप दीस इश्यू बिकॉज इज अ व्हेरी जेन्युइन कॉज ओके थँक्यू प्रश्न क्रमांक 2 सुकेस हांवें माल मा बटन मुगे तो बटन माता आसा तो वयर उरता तूं तें चोयना ना म्हाका डायरेक्ट दिना तो डायरेक्ट हांवें माल म्हणटरी मातशें चोय स्पिकर सुकेस जस्ट व्हेरी स्पेसिफीक फ्रॉम द आन्सर आय वॉज जस्ट रिडींग एंड the department has spent 1,73 lakhs on 38 desilting works. 22 works are below 5 lakhs. In Vasco constituency for 3 years. This is what your answer says. Because also minister is admitting that GSL, जे बाब दाजी साडकरान सांगितले ते भाशी, it is in a unhygienic and degraded state. Your reply also states that. You've made an estimate of 1,07 lakhs for it, is what the reply also says in the annexure. But just something that caught my eyes is because just a question to you. Ek Nalla from Kapreshwar temple to Tilak Maidan, at serial number 3. It is shown that the work was completed in 23-24. Again, it was taken up at serial number 25 for the year 24-25. It's because of the fire station to GSL Nalla in ward number 25 appears to be at serial number 10 in 23-24 and is again taken up at serial number 27 in 24-25. Om Divine to Pita Araujo, this Nalla appears to be taken in 23 at serial number 13 and again at serial number 28 and 24-25. So, are these Nallas choking every year? Or whether there is any mechanism to check that quality work is being done. Because it is happening in many constituencies, there is a need, no doubt. And but is there any mechanism, Speaker Sir, the Honourable Minister should explain to us, because this work seems to be ek part desilting kelo is the silt that it is required gathers every year it has to be done. So प्रश्न किती तुमचो माननीय आरोपी प्रश्न कितें whether if this is the process, whether in the Vasco constituency, whether this type of null has been, आता बाबदाजी म्हणटा की flooding जायना म्हणून. I congratulate. I'm not sure whether Vasco flooding जायना म्हणून. But where several places there is flooding. But now with this specific, annually this type of thing needs to be done. It's done in many constituencies. So एजेर एक आनीक हे जे GSL sluice gate, will it happen before the monsoons that you will get that 1,07 lakhs tendered and this work done? मातशें 2022 हे डिपार्टमेंटाक जबाबदारी आयली म्हजे कडेन आनी एक वर्स भितर लक्षांत अशें आयलें की फ्रिक्वेंटली परत परत आमचे डिसिल्टींग वगैरे विशय जाताले हांवें रिस्ट्रिक्शन घातलें की ज्या जाग्यार डिसिल्टींग जालां थंय खरीच गरज आसल्यार परत करपाचें सगळीच कडेन लागता अशें ना काही ठिकाणी वन्स इट इज डन फॉर एवर आणि त्यानुसार हाजे रिस्ट्रिक्शन दवरलें आसा आय रिव्यू इट समटायम्स की बाबा हे जे डिसिल्टिंगाचें काम आसा तें पोरू केल्लें अंदू कित्याक लागून लागता आनी काही ठिकाणी लागता कित्याक लागून सिल्ट जो आसता पळय न्ही विथ द फ्लो ऑफ वॉटर सिल्ट्स गेट्स डिपॉजिटेड विथ द पेक्युलियर नेचर ऑफ जॉग्राफिकल नेचर ऑफ दॅट लँड फॉर एग्जाम्पल हांव वता तो सदींच पळयता तें म्हटल्यार बोरये साकवाचेर म्हणटा थंय हांवें पोरूं फ्लडींग जाता अशें म्हणून सगळें काडून घेतलें आनी आतां पळयत जर जाय जाल्यार निमाणच्या पावसांत म्हणजे सादारणशें सप्टेंबर ऑक्टोबराक पळयलें जर जाय जाल्यार परत थंय हें जाल्लें आसा डंप जाल्लो आसा तयार पूण आतां तो म्हाका परत करून घेवचो पडटलो म्हणजे पोरू केला आनी अंदू परत कसो कितें पूण पयलें जर जाय जाल्यार थंय नेचर ऑफ दॅट हें आसा पळय न्ही जॉग्राफिकल नेचर ऑफ द लँड ती कर्व आसा वगैरे वगैरे आनी म्हणून काही ठिकाणी अशें करचें पडटा आनी हें जें काम बाबा दाजी साकार सांगलां पळय न्ही आनी दुसरो म्हजो एक स्वभाव आसा हांव खंयचेंय काम ऑफकोर्स 5 लाखाच्या कामाचेर परत वचना पूण द वर्क मोर दॅन 1 crore आय समटायम्स एंड मेनी टायम्स आय विजीट तें काम सारकें चलता की ना तें काम सारकें जालां की ना क्वॉलिटी आतां मेंटेन केलें हें पळोवपा संबंदी आनी त्या अनुसार हें काम जें आसा पळय न्ही आमी तें मॉन्सून पयलीं करतले आनीक नक्कीच वास्को तशें पयस न्ही आय विल विजीट इट एटलीस्ट वन्स ऑर ट्वायस